मोर्मुगांवान खुबशीं आमच्या ऑफिसान लोक येता, सरा कडेन येता की आमकां जर ऑपरेशन जावं, मेडिकल हेल्प जावं, तर घराचें सांगलें तशें फायनान्शियल खुबशीं जेंकां निडी आसा ती येतात. खंय ना खंय सीएम रिलीफ फंडासून आमी खंय ना खंय तांकां हेल्प करूंक पावता. आनी इलेक्शना खातीर मातशें डिले जाले, सो वांगडाच 4 म्हयन्याचे जितले लोकांचे आसले तितके आयज दिल्लेले आसा. आनी हांव खरोखरूच आमचे गोंय राज्याचे सीएमाचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता की मोर्मुगांवान सदींच तेंचो हेल्प आमकां आसा, केन्ना ना म्हणना ते. आनी तशेंच आनी आमकां स्ट्रॉंग जावपाक आमच्या एमएलए तशेंच फुडें काडूंक आमच्या सीएमान हेल्प करपाचें. आयज आमचे गरीब लोक खूबशे आसा आनी तांकां खरेंच एक आर्थीक मदतीची गरज आसलेली आनी खूब जाण म्हाजे कडेन येताले आनी रिक्वेस्ट करताले. सो आयज आमी पळयता हांगा अरावंड मोर दॅन 50 लोकांक जे हांवें सीएमा कडेन पर्सनली वचून रिक्वेस्ट केले आनी सीएमाचो खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. तांचो उपकार किंवा सदांच ताणें आमच्या मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर एक आशिर्वाद दवरलेलो आसा. ते हिसपान लोकांक हेल्प करून गावता. आयज तुमी पळयता हांगा जे सगळे लोक येयलेले आसा तांकां सीएम रिलीफ फंडासून आमी मदत केलेली आसा. खूब जाणांक मदत केलेली आसा आनी ती मदत म्हणल्यार ती चवथीक लागून आयज तुमी जाणा लोकांची चवथ म्हणल्यार एक खुशालचो आनी आयज तेंच्या सगळ्यांच्या चेहऱ्याचेर हांव पळयता एक खुशी जाल्ली आसा. चवथ येता आनी आमकां हे सीएम रिलीफ फंडासून कितें तरी मदत मेळिल्ली आसा. तशेंच भितर थोडे लोक आसा जेंचे खूब जाणांचें लुकसाण जालें, कोणाचें घर डॅमेज जाल्लें पावसान, थोड्यांची मोटर बोट जो बोटीचेर फिशींगची तो चोरून येतलो. सो असल्यांकूय एक व्हडलो एमावंटाचेर सुद्दां आमी मदत केलेली आसा. अशें खूब जाणां हे केलेले आसा. आयज ते आमी दिलेले आसा सगळ्यांचे. खरेंच आमचे गोवा गव्हर्मेंट आनी स्पेशली आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत अशे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट राणे सदांच तेंच्यांनी आमकां एक स्पेशल एक आशिर्वाद असो मुरगांवचो दवरलेलो आसा आनी तेच्या लागून हांव खूब धन्यवाद म्हणटा.